देव बरो दीस दिवं तुमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. मातेवाचो 24 वोड 21 ते 29. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्ग राजान भितर सरोचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करतात ती स्वर्ग राजान भितर सरतलीं. तो दीस येतो साबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोम्या सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय, आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय, आनी तुज्या नांवान सोबार विजमितां आमी केलीं न्हय, आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो. खोटेपण करतल्यानो म्हजी सोरशिलीं कोडसोरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक नात. देखून हीं म्हजीं उतरां आयकतात आनी ताचे पोरमोणे चलतात ती आपलें घर कोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, आंवार आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें कोडपार बांदलोलें. पूण हीं म्हजीं उतरां आयकून ताचे पोरमोणे चलनात तीं आपलें घर रेनवेर बांदलेल्या एका पिसाड मनशा सारकीं. पावस पडलो, आंवार आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें, आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जोबोर अजाप जातालो, कित्याक ताच्या शास्त्रां भाशेन न्हय, पूण अधिकार आसलेले परी तांकां शिकयतालो. सर्वेस्पराचें उतर. सर्वेस्पराचो व्हड उपकार. नियाळ. लग्ना वरवीं जेजून गोराबो घडलो. जेजू ह्या गोराब्याचें खोडप. असलें वादळ मोड आयलें जाल्यार थंय शांतीचें वातावरण हाडटा. त्या पासत ह्या गोरब्यांत जेजूच्या तत्वां पोरमोणें जिवंक गरजेचें, जशें मागणें, मोग, सोंसणीकाय, बोगसणें आदी. हें आसा तांचें शाणेपण. आमेन.